बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विस्वास दवरता तो मनीस खरोच भागी. जेरेमिया प्रवादीचो बूक आवस्वर 17 वळ 7. बोपय सक्रामेंतान जेजूक आमी स्वागत करया गावन गीत आराधने देवा आराधने. प्रभू येसुविगे आराधने. आराधनेचे गीत गावन जेजूक आमी स्वागत करया. आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 जे काळजा ओझ भरा ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ आणि सर्गीच्या दाळ भरा सवय मेळोन देवा घर गाणी कळापिया. आज मोठ्या सवय मेळोन मोरये मायेर सवय मेळोन त्या संतोषाने देवा घर गाणी कळापिया. देवाच्या हाजरपणात प्रवेश सर्गीचो अनुभव करो आणि थंयसर बरी भलायकी सुटका सोडवून आशीर्वाद बेसांव सर शिरापांतले देव तुमकां भायर सर वाईट तुमच्या जिवितांतले देव पळयता. आशीर्वाद समृद्धी वाढवून मोरे भलायकी पवित्र भाग्यवान जिवीत आणि त्याच्या हाजरपणाचो संतोष तुमकां भोग करता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
समयाच्या हजरपणांत समयाची सुवत्रां मोगाचें आयकवया, ध्यान करया, नियाळ करया आनी आमच्या काळजांत आमी रोवया. तुमचो पवित्र पुस्तक उक्तें करा. प्लीज टेक द बूक ऑफ जेरेमिया प्रवादीचो बूक, आवस्वर 17, चॅप्टर 17, वर्सेस 7 and 8, 7वी आनी 8वी वळ. जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता, जो मनीस सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी ताचेर विस्वास दवरता, आनी ताचेर विश्वास दवरता, तो मनीस भागी. तो मनीस भागी. पपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला म्हाका जाणा केदें वर तें भाग आमचे. हांव सर्वेस्पराचेर पातयेतां, हांव ताचेर विस्वास दवरतां, देखून हांव भागी. ही उतरां आमची करून घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, हांव सर्वेस्पराचेर पातयेतां, हांव सर्वेस्पराचेर पातयेतां, हांव ताचेर विस्वास दवरतां, हांव ताचेर विश्वास दवरतां, हांव खरोच भागी, हांव खरोच भागी. कसलोच शिराप कसलोच शिराप म्हजेर प्रभाव घालूंक शकना. म्हजेर प्रभाव घालूंक शकना. सर शिरापांतलें सर शिरापांत तो म्हाका सोडयता, तो म्हाका सोडयता, तो आशिर्वादा खाल म्हाका हाडटा. तो आशिर्वादा काल म्हाका म्हज्या हाडटा. जिवितांत म्हज्या जिवितांत भरोन वमतोच्या मापान तुमच्या मापान समयाची आशिर्वादां आसात. सोम्याची आशिर्वाद हालेलुया, हालेलुया. होसाना, होसाना. हालेलुया. हालेलुया. आतां मोगाचें 8वी वळ, वर्स 8. तसलो मनीस तसलो मनीस उदकाच्या देगेर लायलेल्या उदकाचे देगेर लायलेल्या आनी व्हाळांत आपली पाळां पावयतल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको रुखा सारको. गरमी येताना गरमी येताना ताका भिरांत ना, ताका भिरांत ना, ताची पानां सदांच पाचवी. ताची पाळां सदांच पाचवी. सुक्या धाडीच्या वर्सा सुकेदाळीच्या वर्सा ताका परवाना, ताका परवाना, आनी फळां दिल्या बगार आनी फळां दिल्या तो बगार केदींच रावाना. तो केदींच रावना. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द Praise लॉर्ड, the Lord. हालेलुया. हालेलुया. मोगाचें बोपय सक्रामेंताचेर दीस घालया. आमची पाळां सोमयातय रमोवया, सोमयाच्या उतरांतय, सोमयाच्या संदेशांतय, सोमयान आमकां दिवच्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकांतय, पवित्र आत्म्याच्या देण्यांतय, पवित्र आत्म्याच्या सत्यतेय आनी पवित्र आत्म्याच्या फळांतय. आमची दिश्ट सरकार खंचोन आमकां आसच्या त्या सासणीक जिविताच्या भावार्थाचेर आमची पाळां रमोवया. तेन्ना आमचें जिवीत केदाळे पाचवें आसतलें, पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी आनी फळांनी भरलेलें आसतलें. आनी सासणीक जिविताच्या उजवाडांत व्हडा उमेदीन, व्हडा संतोशान, व्हडा आनंदान मोगाचें देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी फुडें सरतले. आमचो कंताराचो बूक आमी उक्तें करया. H 48, पेज नंबर 96. ह्याच भावार्थान, ह्याच बरवशान, ह्याच दैवीक मोगान आमी हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. H 48, H 48, पान नंबर 96, 9 आनी 6. हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, हर्षण गाव्या, आम्ही हर्षण गाव्या.
दीस हो आयचो भोव अपूर्व येसो कित्याक सोमयान तो केल्लो. वेळापाच्या बुकांत 3ऱ्या वसरांत 20 आनी 3 वळी आमी वाचता. हर एक दिसा देवाचो मोग आमी नव्यान आमी अनुभव करता. आज नव्यान सोमयाचो मोग आमी अनुभव करता. तो आमकां आशिर्वादा काल हाडटा. आमच्या शिरापांतले तो आमकां भायर काडटा. गलातकारां बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या वसरांत 13व्या वळीर आमी वाचता. आमकां शिरापांतली सोमया जेजू क्रिस्तान सोडयल्या. आमचे खातीर तो शिरापलेलो जावन त्या कुर्सार मेला. देखून ताच्या कुर्साच्या मरणांतय आमकां आमच्या शिरापांतले सोडयलां. 14वी वळ म्हणटा गलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14 आब्राहामाच्या बसवण्याच्या आशिर्वादा काल ताणें आमकां हाडला. देखून आयचो दीस वर्तो दीस अपूर्वयचो दीस मैबेचो दीस आज सोमयाची दया काकूत आशिर्वाद बेसांव आमी नव्यान अनुभव करता. आमच्या जिवितांत आमच्या शिरापांतले सोडून आमकां तो आशिर्वादा काल तो हाडटा. आमच्या जिवितांत शिराप आसात गी. सभा 8 जाणांनी सांगचें आसा फादर म्हज्या जिवितांत जायते शिराप आसात. कसले शिराप? पुर्वजांच्या पातकाचे शिराप. आमच्या पुर्वजां जावन देवान आयलां. आमच्या कुटुंबांचो शिराप आसा. आवय बापायच्या पातकांचो शिराप. आवय बापायनी शिरापा काल आमकां ल्हान व्हड केलां. मागण्यांत भावार्थांत विस्वासांत सोमयाच्या हाजरपणान आमकां ल्हान व्हड करच्या बदलाक देवसरांतय सैतानांतय पितीसपणां माटमंत्रां भिरांत गवजणी अपदैर बेबदेपण आनी हर एक तितली पोसडेपण हातूंत आमकां ल्हान व्हड केलां. तो शिराप आसा. आनी थोड्यांनी म्हणचें आसा म्हज्या पातकांचो शिराप आसा फादर. म्हणजे ल्हानपणार केल्लीं पातकां तरणाटपणार केल्लीं पातकां. आनी त्या पातकां वरवीं जायते जाणांक जाल्लो तो अन्याय. जायते जाणां दिली ती अनीत. जायते जाणां जाल्लो तो मोस दोगो लुटलां चोरलां वायट कामां केल्या. तो शिराप म्हज्या जिवितांत आसा. आनी म्हाका न्हू थोड्यांक बगचीं तांच्या जिवितांत आसा शिराप. मन जातीचो या आमच्या गांवांत थोडीं जाणां म्हणटा सर्पा दोश आसा. सर्पा म्हळ्यार सोरोप जीवदाळीचो खंयच्याय मन जातीचो आनी खंयच्याय झाडांचो रुखांचो प्रकृतीचो शिराप. आनी 25 जावन आसा थोड्यांक आसा म्हणजे तांच्या जिवितांत दुरादृश्ट आसा. तांणी जल्माल्ली वेळगडी समाना या ताच्या हाणे बराब समाना. तांच्या हातांत बरयलें समाना या तांणी जल्माल्ल्या वेळार नखेत्र जे आसा नखेत्र म्हळ्यार तें स्टार तें समाना. ह्या थोडे संगती संवसारांत घडोवन आसात ते आनी तांकां ताळपणाना अशें तांच्या जिवितांत आसा. आनी सगळ्या रितीन थोड्यांनी चिंते तांच्या जिवितांत शिराप आसा. कित्याक कोणी तांकां माट मंत्र केला. फितीसपणाची सकत धाडल्या. दुश्ट सकत धाडल्या. पाताळाची सकत धाडल्या. यमकडाची सकत धाडल्या. ती पाड जायचे म्हणून कोणी तांचेर शिराप घाला वायट मागला आनी वायट करन आसात. देखून ती शिरापा घाला आसात. आज देवाचें उतर म्हाका तुका उलो दिता. आमी आशिर्वादा काल येवंक आनी ह्या शिरापांतलें सुटकाचोण घेवंक. कशें आमी आशिर्वादा काल येवयेत. जेरेमिया प्रवाच्या बुकांत आमी वाचलें 17व्या वसरांत 7व्या आनी 8व्या वळीर. जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 7 and 8. जो कोण सर्वेस्पराचेर पातयेता आनी सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता तो खरोच सुभागी. भागी म्हळ्यार आशिर्वादाचो व्यक्ती. आशिर्वाद खाल असो व्यक्ती. ग्रेस्त समृद्धीचो व्यक्ती. आध्यात्मीक रितीन दैवीक रितीन. आनी असलो व्यक्ती वाळा देगेन रोयलेल्या रुखाबरी रोयलेलो लायलेलो. आमी पळयता रानांत कोणी रूख लायनात झाडां लायनात. ती आपापी येतात. पूण एक जर तर भाग आसा एक तोट आसा एक गार्डन आसा थंयसर बऱ्यांत ती बरीं फुलां झाडां आमी लायता रोयता आनी ती वाडाशीं करता. रोयलेलो म्हणजे हांव आनी तूं विंचून काडलेली. जेन्ना सर्वेस्पराचेर आमी पातयेचो वता देवाचें उतर आमी आयकता आमी समजून घेता आमी एक अदृश्ट काल जल्मल्ल्या न्ही. आमी देवाच्या विंचवण्या प्रमाणे जल्मल्ल्या. देवाच्या विंचवण्या प्रमाणे रचन जाल्ल्या. देवाक आमच्या विशयांत वर्त हुस्को आसा जतन आसा. देवान आमकां एक मिसांव दिलां आनी देवाक एक शेवट आसा सासणाच्या सासणा ताच्या सांगाता जियो. हें सत उगडाप जाल्लें तक्षण मोगाचें आमी शिरापातान भायर येता. आमी आशिर्वादा काल आमी येता. आनी तसो व्यक्ती गूंड पाळां तें व्हाळांत पाळां रोयलेल्या एका रुखावरी. आनी तसल्या व्यक्तीचें पानां केदाळे 5वीं आसतात. तो हर एका काळार तो फळ दिता. तो धगीच्या दिसांनी गिमेच्या दिसांनी चैत ताची पानां भावना. ताचो अर्थ कितें? गूंड पाळां. आमी म्हणटा बरो रूख बरीं फळां.
पूण ताचेकी गुंडायेन खोलायेन आमी नियाळ केले आमी जाणा जाता बोरी पाळां बोरी फळां आमची पाळां बरी आसा जाय म्हणजे गुंड आमी रोमय जाय देवाच्या उतरांचेर देवाच्या हजरपणाचेर देवाचेर आमकां आसच्या पातयेणीचेर देवाक हरगां आनी होकलाप दिवच्यान देवाची स्तुती आराधन करच्यान बोपय सक्रामेंताचें आराधन करच्यान मिसाच्या बलिदानान बोपय सक्रामेंतान त्या कमिया सोमयाच्या एकवटान आमी गुंड पाळां रोमय जाय आनी उदक म्हणटा आसतना पवित्र आत्म्याची ती झर पवित्र आत्म्याची देणी पवित्र आत्म्याची फळां पवित्र आत्म्याची सगत पवित्र आत्म्याच्या अभिषेका खाला आमी जियेल्या वेळार आमी शिरापा थावन आमी भायर येता आनी तेन्ना आमची पानां कितें सुमावची नात म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी फळांनी सक्तेन आमी जिवाळ जातल्या आनी आमी केदाळय फळां दितल्या म्हणजे आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याची ती फळां केदाळय ती परगटणे घेतली आमी फळां बरीच व्यक्ती जावन आसतल्या मात न्ही धगीच्या दिसांत गिमेच्या दिसांत आमच्या जिवितांत मोगाच्यान आमचो भावार्थ दोंडोळूंक देंवसार सैतान जायत्यो ताळण्यो वंदवण्यो ओडण्यो दवरता मात न्ही तसली परिस्थिती विशम परिस्थिती आमच्या जिवितांत हाडटा कसल्या विशम परिस्थितीन सयत आमी भियोवचे ना आमी खाव जेवचे ना ताचे बदलाक सर्वेस्पराच्या आशिर्वादा खाल आमी येता आमी सर्वेस्पराच्या आशिर्वादा खाल येवचें म्हळ्यार कशें आमी येवचें हाका मोगाच्यान थोडे संगती आमच्या जिवितांत केदाळाय आमी उडास दवरूंक फाव पयली संगत जावन आसा आमी शिराप आमच्या जिवितांतले फॉर्मावन पयस धांवडयचे वी मस्ट रिनाउन्स आवर कर्सेस देवाचें उतर आमकां म्हणटा आमकां समया जेजून शिरापांतलें सोडयल्या आनी थेन्स हांवें तुवें फॉर्मायजी समया जेजूच्या नांवी म्हज्या जिवितांत असले हर एक शिराप हांव फॉर्मावन म्हज्या तावन पयस धांवडयता म्हाका पुर्वसाच्या पातकाचो शिराप ना म्हाका आवय बापायच्या पातकाचो शिराप ना म्हज्या पातकाच्या शिक्षेचो शिराप म्हाका ना म्हाका कोणेय केल्ले माट मंत्र म्हाका लागना कोणेय केल्ले वायटाची खोटेपणाची सकत म्हाका लागना कोणेय म्हाका शिराप घाल्यारी तो म्हाका लागना कित्याक हांव सोमया जेजू थंय थीर आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी दुसरें मोगाचें आमी पातक सांडिसे पातकाक आमी पाठ करीसे आमी 1 पोटींनी 7 पोटींनी 100 पोटींनी 1000 पोटी 10,000 पोटी पडल्यार परतून मोगाच्यान उठाचे बुक ऑफ प्रॉवर्ब्स त्या म्हणया बुकांत आमकां वाचूंक मेळटा नितीवंत मनीस एका दिसा 7 पोटी पडल्यार 7 पोटी तो वता देवाच्या कृपेन आमी देवाची भुरगीं परतून कुमसाराचो सक्रामेंत जोडचो आनी जेन्ना अवकाश मेळटा हांवें पातकाक पाठ करचें हांव हें पातक आनी मुखार करचो ना समया जेजू क्रिस्ताच्या कृपेन आनी मुखार हें पातक हांव करचो ना हें देवाच्या विरोध देवाच्या कायद्या विरोध देवाच्या नियमशास्त्रा विरोध समया जेजूच्या संदेशा विरोध देखून हांव हाका पाठ करतां तिसरें जावन आसा आमी हेरांक बक्षिसय कित्याक ना बक्षांनी खंयसर आसा थंयसर सिराप वाडटात खंयसर राग आसा द्वेश आसा झगडें आसा थंयसर माट मंत्रां फितीसपणां आनी एकामेकाचेर रागार जावचें एकामेकाचेर दुबाव करचें आनी एकामेकाचेर शिराप घालचें हें सगळें चलता पण खंयसर बक्षाणें आसा थंयसर शिराप उरानात देखून बक्षूंचें काळजांत तावन बक्षूंचें कसल्याच रितीचो मनस्ताप आपल्या काळजांत दवरचो न्ही ताचे बदलाक आमी उडास दवरचें कोणें आमकां दुखयलें कोणें आमकां आडपाय दिलो कोणें आमकां कश्ट दिलें दग दिलें तक्षण आमी जाणा जावचें वाव हो एक म्हाका अवकाश सरकार वर्तें इनाम जोडूंक सरकार देवाचें वर्तें आशिर्वादां जोडूंक आनी चवथें जावन आसा आमी आमचो भावार्थ परगट करीत जाय आमी समया थंय भावार्थ परगट करीत जाय समी जेजू कुर्सार मरोन म्हजे जिवितांतले सगळे शिराप ताणें नाश केल्यात कुर्सार मरोन समया जेजून म्हजे सगळे शिराप कुर्साक किळयल्यात समया जेजून म्हाका अब्राहमाच्या बासावणेंतय म्हाका भागीदार केलां देखून म्हाका अब्राहमाच्या बासवणेची आशिर्वादां म्हाकाय आसात देवान अब्राहमाक 5 आशिर्वादां दिलीं तूं तुज्या जिवितांत वर्तो जातलोय तुजें नांव वर्तें जातलें तुजें तावन वर्ती संतत उत्पन्न जातली म्हणजे तुजें थंय जायतीं बरीं कामां तुज्या जिवितांत जातलीं खंयसर वेताय थंयसर तूं एक आशिर्वाद दितालोय कोणाक तूं आशिर्वाद घालताय थंय तांचेर आशिर्वाद पडटलो कोणूच तुजेर शिराप घालूंक शकचो ना ताचे बदलाक तूं तुज्या जिवितांत एक आशिर्वाद जातलो ही 5 आशिर्वादां मोगाच्यान म्हजीं तुजीं जातलीं जेन्ना हांव तूं सोमयात येता सोमयाचेर फात येता सोमयाचेर विस्वास दवरता सोमी जेजू आमी पळयता त्या लोकाच्या वांजेलां 7व्या वसरांत नायन म्हणल्या गांवा भितर सरताना थंयसर एक विधवीच्या पुताक मरण पावल्ल्या पुताक थंयसर वावन व्हर नासलें ताका निकपुंचाक समाधी करच्याक पूण सोमी जेजू थंयसर पावतच त्या भुरग्याचो हात धरता तक्षण तो तरणाटो उठोन जीव जावन उबो रावता आनी त्या विधवीचीं दुकां थंयसर
समी जेजू पुसून काडटा तिका बुजयता त्या दवळ पर्यंत तिणें चिंतले तिचो पूत सरलो ती शिरापाकाल आसा समी जेजू येतस थंयसर आशिर्वाद येता समी जेजू खंयसर गेलो मोगाच्यान थंयसर ताणें आशिर्वाद दिलो बेसांव दिलें सुटका दिली सोडवण दिली हर एक लोकांक जाय आसता तशें दिलें कित्याक समी जेजून म्हणलें हांव आयलां तुमकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन वमतांच्या मापान तें जिवीत मेळो म्हणून बोपय सक्रामेंतलो जेजू मोगाच्यान आमकां भरोवन ओमतांच्या मापान जिवीत भरोवन ओमतांच्या मापान आशिर्वाद दिवंक आशेता तर समी जेजूची आशिर्वादां जडूंक आमी तयार जावया बोपय सक्रामेंताचेर आमी दीस केल्या वा दोळेतां पूण मोगाच्यान समियाची आशिर्वादां आमची ती आमी स्विकार करया आपणावया आमच्या भितर आमी ती काण घेवया आशिर्वादां बेसांवां आनी समियाची आशिर्वाद आमच्या भितर सरता आसतना आमच्या ती असले हरी एक शिराप आमच्या ती असले हरी एक वायट आमच्या ती असले हरी एक काळोख नपयस जाता जेजूचे आमोलीक रक्त थंय आमकां संपूर्ण तरान शिरापांतलें आमकां सुटका आसा देखून समिया जेजूचें आमोलीक रगत आमी मागोवन घेवया तें गीत आसा आमच्या कंदराच्या बुकांत P7 ऑन पेज नंबर 196 पान नंबर 196 P7 जेजूचें आमोलीक रगत मोगाच्यान आमी मागोवन घेवया आमच्या कुडीचेर काळजाचेर मनाचेर मातली आमच्या कुटुंबाच्या सरसान्याचेर आमच्या घराचेर आमी वापरच्या मोबायलाचेर टीव्हीचेर कार या वाहन आमचें आसा बाईक आसा आमचे कंप्युटर आमचे इंटरनेट आमचे वस्तुरां आमचो व्यापार वैवट आमची शेतां भाटां आमच्या घरांत आसच्या मनजातीक सयत आमच्या घराच्या हर एका जनेलाचेर दाराचेर आमच्या सगळ्या जाग्याचेर आमच्या जिवितांत जें कितें आमचें म्हणलें आसा हर एकाचेर जेजूचें आमोलीक रगत आमी मागोवन घेवया तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रग सोम्या आत्म्यातान मागयता तुझे रग सोम्या पातळ धुवन तें काडता नितळ निर्मळ म्हाका करता तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रग सोम्या आत्म्यातान मागयता तुझे रग सोम्या पातळ धुवन तें काडटा निर्मळ म्हाका करता तुमचे दोन्ही हात वयर करा आनी मागा आमोलीक रग सोम्या म्हजेर देणे सोम्या मुझे सार तुझे रगत होवी तुझे रग सोम्या म्हजेर शेणाय सोम्या मुझेर शेणा पवित्र तुझे रगत होवी तुझे रग सोम्या म्हजेर शेणाय सोम्या मुझेर शेणा मोगाच्यान समिया जेजूचें आमोलीक रगत खंयसर समी जेजू शेणयता थंयसर सुटका मेळटा सोडवण मेळटा उजवाड मेळटा आशिर्वाद मेळटा समृद्धी मेळटा सगळे शिरापांत तो आमकां सोडयता तो आमी अनुभव करया एक घडीभर दोळे धांपून खंयसर आमकां समियाच्या आशिर्वादाची गरज आसा खंयसर आमच्या जिवितांत आसले सगळे शिराप नपयस मोगाच्यान तो जागो ती व्यक्ती ते संगती ते वस्तू सगळे आमी नियाळा काडया समिया जेजूक थंयसर आमी दाखोवया आनी तें दर्शन आमी घेवया समिया जेजून आपल्या आमोलीक रगतान आमच्या जिविताचे हर एक संगती पवित्र करच्यो भगवंत करच्यो आनी ताच्या आशिर्वादांनी आमचें जिवीत समृद्धीचें ग्रेस्कायेचें बेसांवाचें दैवीक सासणीक जिवीत वाडचें आसना करचें अनुभव करया त्याच वेळार आमी मागया जो कोण आज जनन दिवसाचे आशितात तांच्या जिवितांत देवाची आशिर्वाद आमी मागोवन घेवया दोज वाज सेलिब्रेटिंग द बर्थडे लेट अस रिजॉयस विथ देम डेल्फिन सिक्वेरा माडांत्या 87th बर्थडे जुलियाना पासान्ना पुत्तूर एडन मॅथ्यू USA 6th बर्थडे 80th बर्थडे सेलिन कुटिनो मेलबॉर्न तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचे सिद्धार्थ एडविन आनी सिलिया अल्मेडा शाकाला हांकां सगळ्यांक आमी अभिनंदन पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता जिवितांत जायतीं आशिर्वादां बेसांवां अनुभव केल्यात तांचे सांगाता मेळोन देवाक अर्घ आनी हुक्लाप दिवया स्टीफन जेनिवीव डिसोजा उडपी Divine Mercy in honor of Divine Mercy Zita Braganza and family Kutmand
देवान केल्ल्या सर आशिर्वाद असो देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. जोसेफ डिसोजा, शक्तीनगर. ऑस्वल्ड डिसोजा फॉर स्पेशल इंटेन्शन्स रिसीव्ड. प्रवीण लिनोस डिसोजा, कुलशेखर. सिंथिया फुडाडो, मुल्की. In honor of Mother Mary by Eugene. In honor of Mother Mary by Lily. आमचो डिवाइन कॉल सेंटरचो फोटोग्राफर आनी व्हिडिओग्राफर आमचो भाव क्लेमेंट डिसोजा एंजिओप्लास्टी जावन बऱ्या भलायकेन फाटीं आयला. आनी सबार जाणांक ह्या दिसांनी आशिर्वादां बेसांवां ह्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे मेळ्ळ्यान. त्या सर बस आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. अर्घ आनी होगलाप तुका सोमिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोमिया जेजू. विविध त्या बसत आमी मागया. एलियास तावरो बाजपे, healing of cancer for Jenny Siqueira. Anil Chali Anna Maria for her husband and his job. Roshan Meneges for good health. आनी सबार जाणां कॅन्सर पिडेस्तां कस्टोन आसात, जायते जाणां आस्पत्रेंत आसात. आनी सबार जाणांक युरीक ॲसीड, गांवटू, सगळे गांठी दुखता, सगळे आंगार दुखी धांवतात. सबार जाणांक राती न्हीद पडना, मानसिक पिडेन कश्ट जातात. रेस्पिरेटरी प्रॉब्लेम आसा, उस्वास घेवंक सोडूंक कश्ट जातात. आनी सबार जाणांक आस्थमॅटीक प्रॉब्लेम आसा. काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे ना, तांच्या पासत आमी मागया. आनी सबार स्त्रियांक, आमच्या भयण्यांक फायब्रॉइड्स आसात, म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना. आनी सबार जाणांनी आमकां मागोवंक उलो दिला, तांकां पायल्स आसा, उदकाड्यां सारकें जायना, रगत येता, पोटांत ॲसिडिटी, अल्सर्स आसा. किडनी फेलियर जाल्यार सर आमच्या भाव भयणी आसात मागया. काळजाचे पिडा, डायबिटीस, फाटीची कण्याची दूख, स्लीप डिस्क आसा, हार मारिल्ली आसा आमचे भाव भयणी, तांचे पासून मागा. सर गरजेवंता पासत आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आमचें प्रार्थन येसोम्या. देवादीन दिल्ल्या आमच्या मालगाड्यां पासून मागया. देवादीन रुबी सिलिया डिसोजा, सुरतकल. देवादीन मार्गरेट वाज, दुबई. देवादीन बेनेडिक्टा अँड फ्रांसीस डिसोजा, निर्मार. कापुलकतीन त्या आत्म्या पासत उडास करता. शांती नोराना, कुवेट. तशेंच पुलकतींतल्या आत्म्याचो उडास करता. पिंटो फॅमिली, मँगलोर. देवादीन आयरीन क्रास्ता, निटोडी. पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. रूपा मारिया तावरो, बाजपे. तशेंच सिल्विया डिकोस्टा, कुवेट. तशेंच लिना आल्फ्रेड मार्टिस, बँगलोर. देवादीन सेलिन नोरोना, कोट्टारा. देवादीन अनिल कॅस्टेलिनो, उडपी. देवादीन लाझरस फर्नांडीस. देवादीन बॅप्टिस्ट मॅगदलीन आनी लॉरेन्स फर्नांडीस, पाडुकोणे. देवादीन सावी आनी मॅगदलीन लोबो, किन्नीगोळी. देवादीन सबी अँड फॅमिली सोल्स, किन्नीगोळी. देवादीन फॉस्टीन आनी लेनी डिसोजा, किन्नीगोळी. देवादीन रॉबर्ट कुटिनो, नवी मुंबई. देवादीन मालाफिदा रोड्रिगस अँड फॅमिली सोल्स बाय शारन रोड्रिगस, वासई. देवादीन लॅरिसा अराना, अंधेरी. देवादीन रिचर्ड पिंटो, कॅलराय. देवादीन फिलोमिना लसरादो, केम्मण्णू. देवादीन रोजी सिक्वेरा, चकाला. देवादीन लेस्ली लेरॉय डिसोजा. देवादीन लिओनिटा डिसोजा. देवादीन जेरोम डी अल्मेडा, रोजी डी अल्मेडा and देवादीन रोनाल्ड डी अल्मेडा. देवादीन लॉरेन्स आनी जॉस्पिन डिसोजा. देवादीन क्रिस्टोफर सांगतीस, पुलकतींतल्या आत्म्याचो उडास करता. युजीन. देवादीन सेबास्टियन लोबो. सर सरलेल्या मालगड्यांचो उडास आमी करया आनी सांगता आमी मागया. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशाचेर फंगोती, समाधानीन ते विशय घेवन दी. आमीन. सरल्या समेस बॉड तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानीन विशय घेवन दी. आमीन. दोनी हात वयर काडून आमी आमोलीक त्या रगत सोम्या मुजेर सारय म्हणून आमी मागया. Proves kita Dewi Gana bukan tahu nu Bisangko E no
अर्गा दिवसर उपकार तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बळी भेटून तुका वंदिता दिनपणी असतो का हर्षिता दया माया तुझी नियर्दा आखी जिनी भोगोस कोण मागता आदर कृपा बेसावा शेता जमलो सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवसर उपकारांत तुझ्या गीता गाऊन प्रणाम अर्पिता बळी भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एक व तुमचे सवे असो तुमचे सोबे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो आज शुक्रार सुमेच्या पवित्र काळजाक समर्पिलो दीस जावन आसा त्या देखून आयच्या दिसा आमी आमकांच सुम्याच्या पवित्र काळज समर्पण दिवया ताच्या काळजा सारके आमचे जिवीत जावं दी म्हणून मागया आमचे पातकांची उडास काडया आनी सुमेलाच्या आमी बुक्सांनी मागया आनी ह्या पवित्र रितीन फवते बरी वांटो आमच्याक आमकांच आमी तयार करया संगत आमी म्हणया हांव पातकी तुझा देवा तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सारून सांगता मनान चिंतून तनाव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातक्यां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध ह्या पासून संसार मुळेक सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेश प्रादेवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्प दुदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनच्या जिविताक फावो आमेन सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत प्रार्थया बोकनवाल्या बापा तुझ्या पुताच्या काळजाच्या शिगुणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या अत्रेगांनी आमची काळजां पेटय अशी आमची काळजां जेजूच्या काळजा सारकी जावं आनी ताच्या ससनीक सोडवण्याची आमकां वांटो मेळ्ळो आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुमया पळयतात म्हण एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप तेदवा दानियल म्हणालो हांवें राती दर्शनांत हें पळयलें अंतराळाची 4 वारी व्हडलो समंदीर हालयतली त्या समंदिरांतल्यो 4 व्हड मनजाती भायर सरल्यो एक दुसरे भाशेन दिसनातली पयली मनजात शिवा भाशेन दिसताली पूण तिका गिधाचे पाकाटे आसले उपरांत तो पळोवता आसतना तिचे पाकाटे काडले आनी तिका धरणी वयली वयर उबारली आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबे केली आनी तिका मनशाचें काळीज दिलें उपरांत हांवें आनीक दुसरी मनजात देखली ती अंसवेला भाशेन आसली तिचे एक बुजू वयर आसलें तिच्या तोंडांत दांतां मदें 3 बरयो आसल्यो आनी तिका कोण म्हणटालो ऊठ आनी जाय तितलें मांस खा
हाचे उपरांत हांव पळयत आसतना वागुटा भशेन आनी एक मनजात म्हाका दिश्टी पडली. तिका पाठीर सुकण्याचे 4 पाकाटे आसले, 4 तकल्यो आसल्यो आनी तिका अधिकार दिल्लो. हाचे उपरांत रातच्या दर्शनांत हांवें एक चवथी मनजात देखली. ती भयानक, भिरांकूळ आनी बळिश्ट आसली. तिका व्हडल्या लोंकडाचे दांत आसले. सगळें साबून ती पिठो करतली आनी उरलेलें तें आपल्या पांयांनी मस्तितली. आदल्या मनजाती प्रास ती वेगळी आसली आनी तिका 10 शिंगां आसलीं. हांव ही शिंगां पळयत आसतना तांचे मदें अनेक शिंग, एक धाकटुलें शिंग भायर सरता तें म्हाका दिश्टी पडलें. ताका जागो करून दिवच्याक पयल्या 3 शिंगांक उमटून काडली. ह्या शिंगाक मनशाच्या दोळ्या सारके दोळे आसले आनी बाडाय उलोवपी एक तोंड. हांव पळयत आसतना सिंहासनां एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमापरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ. ताचें सिंहासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या परी. आनी मुखार तावन एक उज्याची न्हंय व्हालतली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. न्यायसभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. तेदवां तें शिंग उलयतालें. त्या बडायेच्या उतराच्या आवाजाक लागून हांव पळयत आसलो आनी हांव पळयत आसतना त्या मनजातीक जीवशी मारली आनी तिची कूड उज्यांत घालून तिचें भस्म केलें. हेर मनजातीची पदवी काडून घेतली आनी नेमलेलो काळ आनी वेळ पर्यान तांकां जियोंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जनशाशी आयलो आनी ताका ताचे शिवेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोमची ना आनी ताचे राजवटकेचो केदींच नास जावचो ना. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. पर्वतानो आनी दोंगरानो तुमी सर्वेस्परा वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. भुमीचेर वाडटा त्या सोमेस्तानो सर्वेस्परा वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. उदकाच्या झरीनो तुमी सर्वेस्पराक वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. सागोरानो आनी नयानो तुमी सर्वेस्पराक वाखाना. ताका महिमा दिया आनी वाखाना ससनाच्या ससनाक. ताका महिमा दिया आनी वखाना ससनाच्या ससनाक. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. धड रावा आनी तुमच्यो तकल्यो उबारन धरा, कित्याक तुमची सडवण लागीं पावल्या. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सौभे आसो. तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. अंजुराचो रूख वा हेर खंयचोय रूख पळया, तांकां आंकऱ्यो पुटोवन पानां उसोवंक जाताना गीम लागीं पावलो म्हण तुमी समजतात. तेच परी ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज्य लागीं पावलां म्हण समजा. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, ह्यो सर संगती घडिल्ल्या शिवाय ही संतत बिलकुल अंतरची ना. अंतरळ आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात.
देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मुझे मोगाल भावानो आनी भयणीनो, हिवाळ्याच्या काळार तुम्ही उत्तर भारतात गेल्यात की या युरोपाक गेल्यात की या खंयचे चड हिंव आसा थंयचे तुम्ही गेल्यात की थोड्या वर्सां आदीं हांव म्हज्या युनिव्हर्सिटीन आसतना म्हणजे मध्य प्रदेशाच्या इंदोराच्या कुर्ता म्हणल्या गांवांत आमचें युनिव्हर्सिटी आसा. थंयसर हांव युनिव्हर्सिटी करतना आमच्या भोंवारी व्हडले रूख आसात आनी आमच्या कंपाउंडांत भायर गेल्यार आमच्या कंपाउंडा मदोनी व्हडले दोंगर आसात. दोंगरार आसात व्हडले रूख पळोवंक बारीक सुबेत. पूण हिवाळ्याच्या वेळार त्या रुखार आसल्या पानां पुरो झडटात. मेल्ल्या रुखा बरी ते जातात. हांव चिंतेक पडलो हे रूख पुरो मेल्यात जाता. पूण गीम लागीं पावतना परत्यान नवी अंक्र आयल्यो आनी परत्यान ते सोबाय त्या दोंगराची पचवा पानाची. वे म्हज्या मोगाल बाबान आनी भयणीनो, फाटल्या थोड्या दिसांनी आमी नियाळ केलो कश्टा विशयांत, दगदण्या विशयांत, दसवटा विशयांत इत्यादी. जेजूच्या येण्या विशयान आमी नियाळ केलो. जेजू परत्यान येतना कसल्यो संगती घडटल्यो त्या विशयान आमी नियाळ केलो. आनी आयच्या वांजेन आमकां सांगता हे सगळे संगती घडत जायत ताच्या उपरांत मनशा पूत येतालो. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जायती जानवाय झडटा. आमच्या कामा विशयान आमी जानवाय झडटा. आमच्या प्रकृती विशयान आमी जानवाय झडटा. आमच्या राजकीय विशयान आमी जानवाय जोडटा. सगळ्या संवसारा विशयान जायती जानवाय जोडटा. असली संवसारी जानवायची गरज आसा. पूण ही जानवाय केवळ तात्कालीक. ह्या जानवायचो एक अंत आसा. जेन्ना आमी मरता, जेन्ना आमी आमचो अंत जाता, आमचे जानवाय अंत जाता. पूण आमी सर्गींची जानवाय जोडूंक आसा. जेन्ना आमी सर्गींची जानवाय जोडटा त्या जानवायक अंत ना म्हणटा आयचो वांजेल. सर्ग आनी संवसार ना जायत पूण म्हजी उतरां म्हणजे जेजूची उतरां अंतरची ना अंत. वय म्हज्या मोगाल बाबानो आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत त्याच देवाच्या उतराचे नियाळ करून आमकां आपोवन दिता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत आमी देवाचें उतर वाचून त्या प्रकारचे जिवंक सज्जल करपाक देवाचे मागून घेवया. आमीन. बेटोवनी गीत D14 500 43 पेज 43 D14. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें पलयतान
सर्व देवा बापाक मंद जाऊन मागात आमच्या बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या अनेक पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. बो मोगाल बापा उतऱ्यावरत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताच्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटून आमी ताका मानता तसले तेणे जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वदारां सस्तांच्या देवा सर्व काळीन सर्व आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितेसानी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिसवण्याची दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्या हे तुजे आमकां एक देणे. आमच्या दिनवसाच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल चडना. तरी असले प्रार्थनान करून क्रिस्त आमच्या समे वरवेस आमी तुजी कृपेन वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संसार देवदूत दळबा तुका मान दिता. तांचे बराबर आमी तुजी कीर्तन निरंतर गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र. तुन सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणे पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोट आनी रगत आपल्याच कडच्यान कस म्हणून सोसूंक वयचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी खून तुमचे पसत समर्पणची. त्याच बरी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांडले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सस्ती करायचे हे रगत पातकांचे बक्षाना मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत वरवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bawa tersebut pergetuya. तुझ्या कोर्सानी पुनर्जीवन पावनावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सर्वोद्धार आमची सोडवण. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उडोवन सडवणची कास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कोट आनी रगत सुतला आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पेटा पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे एजकी वर्गा बराबर तिका प्रित्मगान वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोसो दोन मेळान ती आमच्या बाबा भयणची काकूत कर.
प्रत्येक जावन आमी आमच्या कुटुंबांत अंतरल्यांचो उडास करया. तांकां आनी तुजे इश्टगत सुमेस्तांक तुजे परसळत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव. ओंकार मुरी देवाची माय संगाती संत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सुजा फर्नांडीस, भगवंत धर्मिता आनी सर्व काळी तुका मनवळ्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूत पवित्रतेच्या एकपणा सर्वमेदार बापा सर्वजनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले प्रार्थना दीर्घन म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझी रास आमकां येवं, तुजी कृपा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो रास आमकां दी आनी आमची केल्या आमचिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंतून दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्त येणे बरोशा आत्रतेले आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपत्यांतले सुटय आनी सर आकांतांतले वाटय. की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमेत्का शांती दी आनी एकवटाय सांबाळ. तुमची येताय आनी रोजवर करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोग आसो आनी एकवटाय करता जावन एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाची शिले संवसाराचे पाप करता ती शिले जिवन आपिलां ती सुभागी तुमचे भितर म्हाका फोना पूण म्हाका भलायकी मेळटली. कुंभाराची गीत गीत संको I11 5 52. जीविता गोवरा उर्पेसा गोरा वंद ये क्रिसा. जीवो बुंडो तुझी विदितान पाकाच्या पासंतो म्हाका राखता. प्रकाशी सूर्य तो उजवाड प्रांता जिवीत मोजे नंदन करता. जीविता गोवरा उर्पेसा गोरा वंदन ये क्रिसा. स्वागत स्वागत सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजात म्हज्या. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे
Mogala Gesù, Magala Gesù, tu bopovi sacramentante, tu bopovi sacramentante, Cristo Hazara Simon Hampatieta, Cruz Hazarasai Ham Munapati, Servosto Prasa, Hausarustu Pras, तुझं सट मग करता तुझो सड मोग करता आणि तुका मुझ्या आत्म्या घेऊन अशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंट घेवंक आसाद दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक आसाद दितरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयो हांव तुका वेगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जेजू जाता तुजे हांव कितेंच हांवें जेजू तुजे थावन कितें हांवें वेगळेसा म्हाका सोडी नाका वेगळ्यासा जावंक म्हाका सोडी नाका आमीन आमीन प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन कालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता तुज्या अपारमितिका कोलतेन ह्या संवसारांचे सारके आमच्या काळजांनी खंचय आनी सरका तुज्या महिमेची भागीदार आमकां क्रिस्त आमच्या समयावर वी आमेन सर्वेस्व तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो आणि सर्वदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून येयान क्रिस्तच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडता देवाचे वोडुका काळजा